कवितेचें नांव आसा तूं आसल्यार. तूं आसल्यार कांयच कळना, तुजो म्हजो मोग मेश्टें माप मतीक मेळना. तूं आसल्यार कांयच कळना, तुजो म्हजो मोग मेश्टें माप मतीक मेळना. कालच्या दिसा सोदलें तुका भुकेक वाटली हातीं धरून. कालच्या दिसा सोदलें तुका भुकेक वाटली हातीं धरून. खाली बशेन तुमचो दिसताय जेन्ना पोटाक वेळार पडना. तूं आसल्यार कांयच कळना, तुजो म्हजो मोग मेश्टें माप मतीक मेळना. कालच्या हप्त्यांत राखलो तुका राती सगळ्यो पारोद करून. कालच्या हप्त्यांत राखलो तुका राती सगळ्यो पारोद करून. झेम लेगून पयस धांवता जेन्ना कुशीन तुंगू निदाना. तूं आसल्यार कांयच कळना, तुजो म्हजो मोग मेश्टें माप मतीक मेळना. परच्या म्हयन्यांत लोळ्ळो दुखां, परच्या म्हयन्यांत लोळ्ळो दुखां. काळजा शिरो मुठीन धरून दोळे दोनी पावले पुराय जेन्ना एकसूर पोंगो सोसाना. तूं आसता कांयच कळना, तुजो म्हजो मोग मेश्टें माप मतीक मेळना. आदल्या वर्सा काथी जालो, आदल्या वर्सा काथी जालो. आयतो गांव मातयेन पुरूंक संवसार सगळो बेश्टो पोकोळ जेन्ना तूं गो लागीं आसना. तूं आसल्यार कांयच कळना, तुजो म्हजो मोग मेश्टें माप मतीक मेळना, माप मतीक मेळना.